जो आमच्या पहिल्या पत्रांतले वाचप. भुरग्यानो, शेवटीचो काळ हो. एकलो ख्रिस्त विरोधी येवचो आसा म्हणून तुम्ही आयकला. आणि आता जायते ख्रिस्त विरोधी उठल्यात. देखून हो शेवटीचो काळ म्हणून आम्ही समजून घेवयेत. हे मनीस न्हीज जावन आमच्या पंगडाचे न्हय. देखून आमचे थावन ते पयस सरल्यात. आमच्या पंगडाचे ते जाल्ले जाल्यार आमचे सवेंस ते रावते आसले. अशे तांचे मदले कोणूच आमचे मदले न्हय म्हूण स्पश्ट जाला. पूण भाग्यवंतान तुमकां मागल्यात. देखून सर्व संगतींचे तुमकां समजोने मेळ्ळ्या. तुमी सत नेनात देखून हांव तुमकां बरयता म्हूण चिंती नाकात. तुमकां ही समजणी आसा आनी सतत हांव फोटो केदींच उपजना म्हणून तुमी जाणात. देखून हांव तुमकां बरयता. देवाचे उतर हे. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया. सगळ्या संवसारार सर्वेस्पराक गितां गाया. सर्वेस्पराक गितां गाया. ताच्या नावाची स्तुती करा. दिसान दीस ताचे थारान परगट करा. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सर्ग उल्हासो पृथ्वी संतोषो. दर्यो आनी तांतू आसा ते सगळे गरजो. शेतां आनी तांतू आसा ते सगळे कुशाल जाव. रानांतले रूख आनंदान गितां गाव. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सर्वेस्परा मुखार कित्याक तो येता. पृथ्वेची मुनसबी करूंक तो येता. नितीन तो संवसाराची मुनसबी करतलो. सतान तो राष्ट्रांची जडती करतलो. श्लोक. सर्वेस्परा मुखार सर्ग उल्हासो प्रितम संतोषो. सांजुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो. शब्द देवा सवे आसलो. शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पूर्वेंस तो देवा सवे आसलो. सर्व वस्तू ताचे मारिफात रचन जाल्यो. आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयलेली ना. रचले हर एक वस्तून ताचे थावन जीव जडलो. आनी तो जीवच मनशा कुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखांत प्रकाशता. ताका आटापूंक काळोखा निमते जाले ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो. ताचे नाव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मारिफात सोमेस्तांनी सतमंचाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो. पूण ताचेच मारिफात जाल्लो तो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या सोमेस्तांक
म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिले. ती जल्माली न्हय रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो. आनी कुरपेन आनी सतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहजली. जुआवन ताचे विशयांत रुजवात देवन भरगटले. तो मुझे उपरांत येता तरी मुझे आदी आसलो जाल्ल्यान तो मुझे प्रास पयले स्नान घेता म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगिल्ले तो होस. ताचे परिपूर्णते थावन आमकां सर्वांक खुरपे वयर खुरपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मोइजे मारिफात दिल्लें, पूण खुरपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मारिफात आयले. कोणेय देवाक केदेंच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचे उतर हें, वाखाणणी तुका क्रिस्ता.